हाडपाक मेळटले। फर्स्ट ऑफ ऑल आयज तुमकां सांगता, आयचो ह्यो प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो मेन उद्देश म्हटल्यार आयज GMRन सडनली आयज एक होल्डिंग लायला, तेचे क्लियरली इंडिकेट केला की 2 and 3 व्हीलर एंट्री ओनली फॉर आनी एमर्जन्सी व्हेकल दॅट इज म्हटल्यार तेंची कितें स्टाफाची गाडी आहे, सो आनी कितें कॅरेज लगेज बीन येता तसले गाडयो वचपाक एंट्री, आनी जे लोकल भुरगे आहा जे सराउंडींग एरियेत रावता विदीन द रेडियस ऑफ 10 किलोमीटर किंवा 20 किलोमीटर अशा भुरग्यांक एंट्री नासतली। आयज ह्यो मोपा एअरपोर्ट येयलो प्रोजेक्ट येदो व्हडलो तो लोकलांच्या इंट्रस्टा खातीर येयलो का गव्हर्नमेंट का GMRच्या तोच कळना। फर्स्ट ऑफ ऑल सांगपाचें म्हटल्यार आयज लोकलांचे भवितव्य उरोंक ना एअरपोर्टार, सगळ्या गजालीक स्ट्रगल करचो पडटा। सांगपाचें म्हटल्यार आयज GMRन डायरेक्ट येवन हांगा होल्डिंग लायल्या आनी एंट्री बंद। जेन्ना ही गजाल सगळ्या भुरग्यांक कळ्ळी, जे शिव वॉरियर्साचे मेंबर आनी बाकीचे लोकल्स जितले आमचे सराउंडींग एरियेचे भुरगे सगळे हांगा जमले आनी इमिजिएटली कॉल केलो की GMR आपली दादागिरी करपाक सोदता आनी होल्डिंग लायलो। तेन्ना तो DYSP PI चिमुलकर PI लोकरे आयलो हांगा आनी सिच्युएशन थंड केलें आनी रिमूव करता बोर्ड म्हणपाक लागला आमी सडनली। पण हेन्सफोर्थ आमी असो इन्सिडंट हांगा जावपाक दिवचे ना। जे कितें लोकल्सां खातीर आमकां स्ट्रगल करचें पडटलें ते आमी सदींच फुडें आसतले, त्या खातीर आमकां रस्त्यार येवचें पडलें जाता आनी लॉकअपात सुद्दां वयचें पडलें जाता। ह्या खातीर आमी सदींच सगळ्यांच्या वांगडा रावतले आनी हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदता आनी गव्हर्नमेंटाकाय सांगपाक सोदता, जो लोकल्सांचो जो इश्यू आहा, जो मेन आहा टॅक्सी रिलेटेड इश्यू आहा जो अजून सॉल्व जावंक ना, सो आमचो दोतोर प्रमोद सावंत हेचे एक बरें एडमिनिस्ट्रेशन चल्लेलें आहा BJP गव्हर्नमेंटान, तेणी मातशें हांगा लक्ष घालपाचो, जो लोकल्सांक त्रास जाता तेचेर खंय तरी पॉझिटिव्ह थिंकिंग दवरून लोकल्सांक एक हेल्प करपाची, ना की GMRचे भवितव्य चिंतपाचें। खंय तरी लोकल्सांक खातीर हो प्रोजेक्ट इल्लो पब्लिका खातीर म्हणटा, जेंच्यांनी सॅक्रिफायस केली, आपली जमीन सॅक्रिफायस केल्ली आहा, खंय तरी आयज ते पोटा खातीर हांगा टॅक्सी चलयता। GMR जॉब ना ते नात आहा हांगासर, बट खंय तरी टॅक्सीचेर हे तेंचो धंदो कसो सोंपोवपाचो आनी GMRचे EV गाडये चलपाचे त्याच्या खातीर फुडें सरलेले आहा हे दिसता। त्या खातीर सगळी गव्हर्नमेंट यंत्रणा तांकां हाती खाली धरून जो ह्यो जो अत्याचार चल्लो तो कमी जावपाची